Yes. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक गोडी बोर आमचे दोडे बंद करूया. आमच्या मोगाच्या देवाक हे वेळार आमचे मदी येवकार आसा. देवान आमकां आपयल्या ते वेळार ताची कशी करूंक आमी आयल्या. तो ताची कशी करतना आमचे आख्खे समर्पण या आमच्या देवाक आमी दिवया. हे वेळार आमचे सगळे आख्खे जिवीत हे वेळार देवाच्या आधीन करूया. आमच्या हुस्क्या कोणती आमकां हे वेळार कितें भोगता, हे वेळार आमच्या जिविणीन कितें तरी आसा आमकां दिसता ते वेळार समर्पण करून आमी सरेंडर जावया आमच्या जेजूक. कित्याक तो जावन आसा खरो देव, खरो मनशा रूपान आमचे मध्ये येयल्लो आमचो रुसनार देव. तुरे वेळार ताची उतर आयकूंक आमी तयार जातना आख्खे कपेलान आसा ती वस्तू, सर्व वस्तू देवान आमकां दिल्यात. आमचे उदार पासून आमचे बरेपण आपल्या सोबेतान जावचे म्हणून सगळे ताणी आमकां दिला. हो जागो ताणे आमकां दिला. आयज पासून तो जागो तो सांबाळटा, हे मागणे तो सांबाळटा. तो ताचे बरेपण दिसान दीस हांगासर भोगता. देखून दुनिया देवाक हे वेळार काळजाची खोलायकतान आमी आमच्या दुनियाक आर्गान दिनवास दिवया. हे वेळार आमी भुकेल्ल्यान थानिल्ल्यान जायत घडये घरा कडेन आमी कितें खावन आयल्या, ब्रेकफास्ट केला, पण आमच्या आत्म्याक गरज आसा. आणि आत्म्याक गरज आसा म्हणटकूच आमी बसून आसतना आमचे मन शांत करूया आणि ह्या गायनान वांटो घेवया. मोंडया वरवीं नोई देवाच्या, उतरा वरवीं मोनेची येता. मोंडया वरवीं नोई देवाच्या, उतरा वरवीं मोनेची येता. देवाचे उतर म्हाका जिवीत दिता. देवाचे उतर जिवाक शुयो सोरता. देवाचे उतर जमीन सुफळ करता. देवाच्या उतरान मोनेची येता. मोंडया वरवीं नोई देवाच्या, उतरा वरवीं मोनेची येता. मोंडया वरवीं नोई देवाच्या, उतरा वरवीं मोनेची येता. मनीस जावन आसा खरो आत्मो, आणि आत्म्याक कितें जाय फकत देवाचें उतर. जेन्ना हो आत्मो देवाचें उतर आयकता आणि हे आत्म्याक देवाचें उतर समजता, तेन्ना त्या आत्म्याक ताकद येता, तो शक्तीन भरता, ताका घटाय मेळटा, ताका बळ मेळटा, ताका जियेवपाची आशा मेळटा, ताचे अंतरेक वाडटात. आनी जेन्ना हो आत्मो घट जाता तेन्ना आमची जिणेची आशा मुखार वयता. आमच्यांनी जिविताच्या येतल्या आडकुल्यांक फुडें करूंक जाता, बळ घेवन आमी मुखार वचूंक जाता. पूण आत्मो तर भुकेल्लो आसा जाल्यार तो कसो तुका ताकद दितलो. तेच पासत देवान आमकां हें मागणें दिलां. दर एक शुक्राराक आमी हांगासर एकठांय जावन आमच्या मोगाळ बापाक आमी दिन वाजता, आर्गां दिता. आनी ताणें केल्ली आमच्या जिवितांतली ओजापां आनी मिलाग्र्यो, ताची बरेपणां, ताची बेसांवां, ताचें सर्व बरेपण ताणें आमकां पूत दिला, पवित्र आत्मो दिला. हे सगळे नियाडून आमी ह्या मागण्यांत वेळ सारता. आयज तुमी सुभागी भाव भयणांनो, अदीक कितली म्हत्वाची सुभागी तुमकां देवान हांगासर मागणें दिलां. पूण जायते कुटुंब, जायते वाड्यांनी मागणें ना.
केल्ले पासून करताले ते पासून बंद जाल्ले आसा. पूण देवान आयज कितली वर्सां पासून हे मागणे आमकां दिल्ले आसा. म्हणटकूच तुमचे वाटेन देव आसा आणि तुमचे वाटेन आमचे वाटेन देव आसा जाल्यार कोण आमचेर आड आसतलो? हे देवाचेर कोणाच्यान आड वसूंक जायना. हे वेळार आमी आमचे जिवीत देवाक भेटयतना मनीस मुंडया वरवीं न्हय पूण खरेंच हे देवाच्या उतरा वरवीं येता आणि ते उतर हे वेळार आमी आयकून आमचे मन काळीज आमच्या मोगाळ देवाक भेटोवया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कशें आसा? सगळ्यांक तुमकां देवाच्या मोगाच्या पुरबाईच्या भुरग्यांक माई मोगाचो येवकार. आणि तेच वरी जेजू तुमचो खूब मोग करता. तुम्ही जेजूचो मोग करतात? कितें म्हणूंक जाय? आमेन. देव तुमचो मोग करता कित्याक देवाक तुमचे पडलोले आसा. आमी गोडे देवाक सोडटा, आमी गोडे देवाक विसरता, आमी आमच्यो गरजो मुखार धरून जायते फावटी मागण्यांक येनासतना रावता. पूण तूं मागण्याक येना जाल्यार पासून देव तुज्या बराबर थंय आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आमकां हे चर्चीक ह्या मागण्याक देवान विचून काडल्यान आमकां आपयल्यान आयज सुरवातेक भाव ब्रदर जोकीन आनी ब्रदर बेंजामीन सुरवातेक मागणे सुरू केल्ले तेन्नासान आयज पासून कोण आसा मागण्याक? कितले जाण आसात? 1 2 3 जाय जाण आसाय. देवाक आर्गां ताडयो भेटोया. कितली वर्सां जाली? 16 years. आणि 16 वर्सां पर्यंत हे देवाचें उतर आयज तुमी गोठायेन व्हरोन आयज तुमी हे उतर जियेतात. कित्याक ही खरेंच खुशालकाय भोगता भाव भयणांनो. इतली वर्सां हे मागणेन तुमी आयज तेंको दिला आनी वांटो घेतला. खरेंच तुमी भागी, खरेंच तुमी सुभागी, अदीक सुभागी. कित्याक इतली वर्सां यो म्हणल्यार कितलो लोक येवन गेलो हांगा न्ही. जायतो लोक येवन गेलो, आपणाक बरेपण घेवन गेलो. जेजू हातीन केल्लो ते हायली गेली टाटा बाय बाय करून. ते 10 खडकारां मातशें कोण येवन सांगपाक रेडी ना. कितले जाणां आयज भुरग्याचे देणे पासून घेवन गेले, पण भोव थोडी जाणां येवन सांगून गेल्यान बाबा हे देवान आमकां दिला म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हे वेळार देवाचें उतर आमी आयकलां. कितें आयकलां तुमी? आनी कितें घडलें? तेकाय मारले. मागीर शेकी आपल्याला उदक धाडलो. ताका तरी ते भियेतले म्हणून ताकाय कितें केलो? म्हळ्यार भायर व्हरून मारलो. कोण तो? हालेलुया. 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 भाव भयणींनो, जेजूक मरोंक शक्यताय नासली. जेजूक मरपाक शक्यताय नासली. पूण कोणाचें मरण मेला तो? आमचें मरण तो मेला. आमचें मरण ताणें आपणाचेर घेतला आनी आमकां मनशाकूळ जे सकला पडलेले देवान आपले मोहिमेन पुता वरवीं वयर उबारला. आयज तुका आनी म्हाका देवा मुखार वचोंक हक आसा. देवाक आमच्या रोसनार देवाक बाप म्हणपाक आमकां हक आसा. फकत देवाचें उतर आयकून
जी मन बदली करून पवित्र आत्म्याक रिसीव केला तांकां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयज आमी आमच्या ताळण्या वर शिकुया, ताळण्यो. आणि ताळण्या वर शिकता आसतना आमी जेजूच्यो ताळण्यो नियाळ करूया. माथेवाचें शिवर्तमान 4 विस्वर. देवचा जितूची परीक्षा करची संविधान ज्ञानाचा बरोड्यात केलो. 40 दीस आणि 40 रात्री जिजून उपवास केलो आणि त्या उपरांत ताका भूक लागली. रात्री सोडून नाटल्या अशी बोलली. तो देवाचा खून पण त्या पापाची उणीव जावन आज्ञा करू. पण ताणे असो प्रतिकार केलो. पवित्र पुस्तकात बरोवलेले आसा उड्यात घालून पण देवाच्या नावात काय सत्ता त्या उपरांत हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कितें म्हणलां पयलें, कितें वाचलां आयकलां न्ही सगल्यांनी? आयकलां देवाचें उतर आयकलां? आ देवाचें उतर आयकतात तीच आत्मीक दूध पिवन गोड जातली. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा आत्मीक दूध. आमी मायपायचें दूध पियेता, आमची कूड गोड जाता न्ही. मागीर भुरग्याक लाताचें दूध घालता, कोणा बोकडेचें गायेचें दूध घालता, आत्मो गोड जाता ताचेर ना, कूड. सो हें कितें आमी खातात तें सगळें आमचे कुडीक. पूण देवाचें उतर जेन्ना मनीस पियेता खाता तें दूध मनशाचो आत्मो गोड करता. सो बरे भाशेन देवाचें उतर वाचता तेन्ना तुमचे कान उक्ते करूंक जाय, आयकूंक जाय. कोंकणी भाशा न्ही ती समजना तुमकां? आतां ताणें सुरवातेक कितें वाचलां पयलें? आमकां वाच पयलें, वयलें वच वच. जेजूची परीक्षा करची पवित्र ज्ञानाचा बरोड्यात केलो. तेन्ना देवसारान जेजूची परीक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका खंय व्हेलो? अरोण्यान व्हेलो. समजलें? कोण वयलो तेका अरोण्याक? पवित्र आत्म्यान वयलो. कोण परीक्षा करपा ताची? देवसारान. सो आमच्या जिवितान आमी देवाच्या उतराचेर विश्वास करता तेन्ना आमकांय आमी पवित्र आत्म्याचेर पातयेता तेन्ना आमकांय बी थाळण्यो येतात, परीक्षा येतात. आनी ह्यो परीक्षेंत आमी पास जावचे खातीर आमच्या जिवितान दर एक वार खुरीस उबे जातात. वेगवेगळे खुरीस, वेगवेगळी पिडा येतली. खंयचे वाटेन दूख येतले, खंयचे वाटेन गरीबसाण येतली, खंयचे वाटेन बोडसान खायना खालीपण येतले. जायते तरेचे जिविता मुखार, दोड्या मुखार जायती योजना, चिंतना दिश्टी पडटात. आतां हें कितें करपाक येता? आमची परीक्षा. कित्याक आमी देवाच्या उतराचेर पातयेता जाल्यार देव आमकां टेस्ट जरूर करतलो. आतां ह्या पुताक सगळें तर देवानूच दिल्लें. ताणेंच पवित्र आत्म्या वरवीं ताका गर्भ दिल्लो सायबीण मांयच्या कुसक्यान. ताका आनी टेस्ट करपाक कितें गरज आसली? पूण 40 दीस उपास केल्या उपरांत जेजू खाली जालो कुडी वाटेन. कुडी वाटेन पोट ताचें खाली जालें न्ही. आमी एक दीस उपास केल्यार कितें जाता? केदो गाय तो दीस गेल्या पुरो जाता. आमी सुक्या बुदाराक उपास केल्लो सांगनात ते म्हळ्यार सांगता. म्हळ्यार सांजेचो वगत जाता जाता पोटान चाळोवंक लागले. हांवें म्हळें बायले पदरा पयलींची या. हालेलुया. सो कितें जाता? कारण ते बसून अगो न्हिदोन रावल्यार कोता येता. तूं कितें कोत जाल्यार बी मागीर पोट कितें जाता? पिडोता, भूक लागता. सो आमी एक दिसाचें कोत्ता जाल्यार आनी जेजून 40 दीस उपास केल्लो म्हणटकूच ताचे कुडी वाटेन कितें जाल्लें? हालीपण येयल्लें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी देवसाराक परीक्षा करचे खातीर ताका अरोण्यान व्हेलो. मागीर 40 दीस आणि 40 रात्री जेजून उपवास केलो. आणि त्या उपरांत ताका
हा त्या उपरांत ताका कितें लागली भूक लागली. आता नाडपी कितें म्हणटा तेका मुखार लागीं सरून नाटण्यात अशें होलें. थंय तूं देवाचा पूत, पण ह्या पात्राचे उणेर जावन आत्म्याक होलें. हालेलुया. पूण ताणें असो प्रतिकार केलो. पवित्र पुस्तकांत बरयलेलें आसा, उद्याच घडीन तूं देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या ते उतर पडली. आमेन. हालेलुया. आता तुम्ही कित्याचेर जियेता बाबा? तुम्ही उतर आयकतात ती त्या उतराचेर तुमकां बळ मेळटा. हेकाच लागून जेजून म्हणलें कोश्ट भोगतल्यांदो, वजन घेवन आसतल्यांदो, चिंतनाच्या भारान कश्टतल्यांदो, सगळे तरेचे कोश्ट तुमच्या जिवितान आसतल्यांदो म्हजेशी यात आनी म्हजे कडेन बसून शिकात. तुमकां कितें मेळटलें तुमच्या जिवाक? समाधान मेळटलें. सो जेजूचें समाधान आमी हांगासर बसून जो वेळ काडटा त्या वेळान आमच्या आत्म्याक ताकद मेळटा, शक्ती मेळटा आनी त्या उपरांत मागीर जिवाक बळ येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी कितें खाता पियेता ते सगल्यो वस्तू आमची कुडी मजबूत करता. आमची कुडीन जीव आसा ताका ताकद मेळटा. पूण त्या जिवाक सांबाळपाक आत्म्याचें बळ जाय. कितले लोक आसा बरे पेलवान कशें दिसता, पण मागीर जिवितान एक ल्हार येयलें जाल्यार वयतात ते कशें तुम्ही पळयलें आसा तुमच्या जिवितान जायतो लोक आता इतले वर्सां तुम्ही जियेतना तुमच्या खासगी अनुभवांतल्यान कितले तरेचे मनीस येवन तुमच्या जिवितान घेवन वचोंक ना. कितले भाशेचे मनीस तुमकां मेळ्ळ्यात न्ही. हालेलुया. हालेलुया. पूण आमकां ताकद मेळटा. आमकां कशी ताकद मेळटा? देवाचें उतर कितें म्हणटा? आमकां तुमकां ईख पासून पिवंक दिलें जाल्यार तें तुमचे भितर ईख पासून पॉयझन पासून तुमकां पिवंक दिलें जाल्यार तें आमच्या भितर काम करचें ना. कित्याक देवाचो आत्मो ते न्यूट्रलायज करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आता मनीस हुंड्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या भायर सरता त्या उतरा वरवीं जियेता. आयजाया चॅप्टर 55 वर्स नंबर 11. आयजाया 55. begin काढा. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बस. तशी अशा काळात भायर सरता पिवतात अशी कशी काडल्या जातात आनी हांवें तो नंतर आयला ते सारकी पावल्या शिवाय निर्बळता मजेशी करूंक हालेलुया. हालेलुया. जी कोण जेजूचेर सत मानतात, जी कोण जेजूक सत मानता ताणें आपल्या जिविताचो जेजूक सोमी आनी धोनी केला. तांच्या तोंडार, तांच्या जिबेर, तांच्या शब्दार पावर आसा. जाणें जेजूक सोमी आनी धोनी केला आपल्या जिविताचो आनी ताणें मानून घेयला म्हजे पासत जेजू कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन ताणें म्हाका आपले मोहिमेन ऊंच उबारला. हो सत मानता ताच्या तोंडार, ताच्या जिबेर, ताच्या शब्दान भायर सरता त्या उतरान पावर आसा, शक्ती आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता तुमकां तरी दिसता आमी इतल्या तेम देवाचें उतर आयकून आमी देवाचे सारकेले जाल्या, जेजू भाशेन आमी जाल्या. आमचे पोरणे सैम नास जालें, आतां नवें सैम आमाक घेतला. म्हजो जीव आनी जेजूचो जीव एक जाला. एकाच जिवान आमी जियेता जाल्यार म्हज्या तोंडांतल्यान जें उतर भायर सरता देवाची प्रॉमिस. कोणाक मोरोंक घालपाचें, शिराप घालपाचें तें न्ही. हालेलुया. देव आमकां तें सांगना कोणाक मोरोंक शिराप घाल आनी कितें तें सांगना. तें तुज्या मनशा सैमाचें, तें तुजें येता वायट ऑफ येता. प्रेज द लॉर्ड. पूण जी प्रॉमिस देवान पवित्र पुस्तकां उलयल्या आनी ती तूं तुज्या तोंडार घेता आनी तूं तें उलयता आनी तें उतर तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरून तूं तेका फॉर्मायता. एक काम हें म्हजें उतर तें तोंडांतल्यान भायर सरलां तें वावर करून पोतून मुज बोली निरफळ जायनासतना परतून तें वावर करून मुज बोली वावर करून येतलें म्हणून म्हणजे तें उतर शार्ती पावतलें म्हणून तूं तें चिंतून तूं तोंडांतल्यान उलयता जाल्यार तें उतर तुजे बोली एम्प्टी येवचें ना, निरफळ जावन येवचें ना. पूण तें काम करून तुवें करूंक फॉर्मायलां तें शार्ती पावयतलें. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया, हालेलुया. पूण उलयतल्या मध्ये आणि एक उतरामध्ये तुका कॉन्फिडेंट असूंक जाय. तू उलयता त्या उतरान जेजून सांगला मार्कूच्या वर्तमानान आमकां मेळटा 11व्या विस्वरान थंयसर 23, 22, 23, 24 वडेन आमकां मेळटा. तू काळजान तो दुबाव दवरिना. काळजान तो दुबाव दवरिनासतना तू दोंगराक तर हुकूम घालीत आनी तुवें मुडोत हुमतो नसोन तूय पड दर्यान पड. जेजू म्हणटा तें तुजें सगळें घडटलें. म्हणटकच भाव भयणांनो, देवान आमकां इतलो इतलो पावर, इतलो आपल्या पुता वरवीं शक्ती दिल्ली आसा, परमिशन दिल्लें आसा आपल्या राज्याचे उतर वापर करूंक. देवान आमकां आपलें उतर दिलां. आतां हें उतर देवूच उलोवपाना, जेजू उलयन गेलो, जेजू शिकयन गेलो. पूण आतां हें उतर आमकां लागू जाता. जेन्ना आमी देवाचें तोड करून ही देवाची प्रॉमिस उलयता जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा तें निर्फळ जावन परतून तें काम केल्या बगर, तें करूंक तुवें फॉर्मायलां तें शांती पावयल्या बगर तुजे फुड्यान निर्फळ जावन एम्प्टी जावन तें परतून येवचें ना. तें काम करतलेंच. आनी असलें कॉन्फिडेंट तुजे भितर उत्पन्न जावंक जाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गांची सो. आतां उंडया वरवींच न्हय, पूण देवाच्या भायर स्वता त्या उतरा वरवीं मनीस येता. आतां देवसार तेका कितें सांगता? फातराचेर फातर मार आनीक उंडे कोर. तुका भूक लागल्या न्ही? हा, तुका भूक लागल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आर्गांचे सो. जिवाचेशी वर्तमान 16वे स्वर 26वी वोड 26 आणि 27. हालेलुया. आर्गांची सो. मेळ्ळा? 26 आणि 27. Jesus प्रार्थना जाप म्हणून ऐका बरे भाशेन. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, काय कोरेच कोरे हांव तुमकां सांगता, तुम्ही खुणा देखल्यो म्हणून न्हय. कितें खावन दादूशी जाल्यात म्हणून? कोणा सद्या गेल्ली ती? खुणा देखल्याय म्हणून, अजाप देखल्याय म्हणून गेलो ती. देवागे उतर शिकोंक गेलो ती. देवागे उतरां आयकोंक गेलोली. उडी हायन दादूश जाले म्हणून ती हुंय गेल्ली जेजूक सोदूंक गेल्ली. मागीर हालेलुया, हालेलुया. सासनीक जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घ्या. आनी असलें खाण मनशाचो पूत आनी जेजू आमकां जेजून दिलें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या मागण्यांत पासून जायते फावटी उंडिया वरवीं आमकां म्हणजे कुडीच्या ओडण्या वरवीं आमकां कितें भोगतात ते साफाई करूंक आमी चडशी मागण्या घेता. आमच्या कुडीच्या ओडणावण्या कितें भोगता, आमच्या कुडी कितें जाता ते भायर काडूंक वो जेजू कडल्यान हें जेवण आमकां मेळटा तें खावूंक आमी चडशी मागण्या घेता. पूण सासनीक जिविताक तोखता तसलें खाण खावूंक आमी भोव लोक थोडो आसा. सासनीक जिविताक तोखता तें जीव सांबाळपाक देवाचें उतर जाय. हो जीव सांबाळटा जाल्यार देवाच्या उतराची ताकूद जाय. म्हणटकच जेजूक खबर आसली मनीस जावन आसा आत्मो. सो मनीस आत्मो म्हणटकच आत्मो कितें खाता तें जेजूक खबर आसली. पयलीं आमकां पासून खबर नासली. आमकांय देवाच्या उतराची सोजमणी ना तेन्ना आमी कितें सोजमणी काडली. पूण आतां आमकां कळटा आत्मो कितें खाता. आत्मो खाता देवाचें उतर. देवाचें उतर खाता आनी संवसाराचें उतर खाता. संवसाराच्या उतरार आमकां मेळटा मरण. नाजाल्यार पळयात एक मनशाचें उतर तुका एक वायट उलयता तें रोखडेंच तुका आपडटा, तुज्या जिवाक लागता रोखडेंच. कोणे एक भावान तू गाडी मारली वो तुका कितें एक वायट उलयलें तें रोखडें तुका तें उतर कितें जाता लागता. आनी लागल्या उपरांत तुगे मागीर तोड कितें जाता?
हा काळ जाता मूड तोंड काळे करून वयता कितू फास्ट ते उतर लागलो ना तुका आता सापड मनासो उतर लागलो ना हा भाव भयण हे तर उतर आमकां लागता जाल्यार इतले देवाचे उतर शिकयतात ते जिवा कित्याक लागना म्हणटकोस सोयतान आनी जेजू बाराबर रावंक शकता हातून कितें दुबाव घुसपा गुंदड आसा न्ही हे तर उतर म्हाका रोखडेंच लागता जाल्यार हांव हुंच मनान चलता कुडीच्या मनान कुडीच्या मनान चलता देखून म्हाका रोखडेंच उतर लागता जरी तर हांव आत्म्याच्या मनान चल्लोले जाल्यार हे उतर रोखडेंच म्हज्या मनाक म्हज्या कुडीक म्हज्या काळजाक लागतले असले प्रेज द लॉर्ड सो हांगासर आमी मन बदलपाची गरज जरी ते देवाचे उतर म्हज्या भितर रोस ना आनी म्हज्या काळजाक आपणना आनी त्या उतरा वरवीं म्हाका कांयच जायना जाल्यार हांव मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे येता रोमन्स 8 Romans 8 verse number 7 continue fast fast तुमच्या सोयीबाच्या बनवण्याप्रमाणे संसार त्यांच्या देवात मान होते. तुमच्या सोयीबाच्या बनवण्याप्रमाणे देवाचा तुमची सवय स्वीकार करूची येतात. Roman 8 8 काढते ओके 7 सन वाच तुमच्या सोयीबाची इकडं बरोबर ही देवाची कृपा आहे. कितें म्हणला सो हे देवागे उतर हांव हे वाचीत तें देवागे उतर हांव मुगे वाचना ओके फकत कानार सादयता मनशा सैमाचेर इकळो दवरल्यार ती मनशां कितें जाता देवाची दुस्मानां जातात म्हणजे मनीस कुडी मनान चलता तो मनीस देवाचो दुस्मान जाता ताचे चिंतप वाच मुखार वाच त्यात आमची तुमच्या सोयी देवाची खुशी सारखे राहावी. आमचे मनशा सैम आहा ते कुडी मन आहा ते देवाचे कशे केतना हालते रावना ते तुका थिंगाच चोता परतून थिंगाच चोता आतां एके कुडी मनाचेर देवाचे कशेन जैत व्हरपाक कुडी मनाचेर जैत व्हरतो जाल्यार म्हाका कोणागे आत्मे बळ जाय कोणागे मन जाय म्हाका पवित्र आत्म्याचें मन जाय म्हाका जेजू क्रिस्ताचें मन जाय सो जेजू क्रिस्ताच्या मनान हांवें ते कुडी मनाचेर जैत व्हरूंक जाता मुखार त्यात आमच्या सोयी देवाची खुशी सारखे राहावा. दोन्ही लोकांच्या सारखे राहू हा मागीर तुमच्या सोयीबाच्या बनवण्याप्रमाणे त्यांच्या देवात मान होते. ती देवाक मानूंक जायना मागीर तुमच्या सोयीबाच्या बनवण्याप्रमाणे देवाचो आत्मा तुमची सवय करून येता. तुमचे जीवित आत्म्यात चलयलोले तुमचे जिवीत आत्म्यान चलयलोले जिवीत सो हे उतर आमकां हे वेळार सांगता आमचे चिंतप मनशा सैमांत आसा ते चिंतप आमी काडूंक जाय आनी आत्म्याच्या सैमान चिंतप करूंक जाय आत्मो कितें उलयता आत्मो कितें सांगता ते प्रमाणे हांवें म्हजे कुडीचेर डिसिजन घेवपाक जाय म्हजी कुडीक ते भाशेन चलोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर कितें म्हणला आयकलां बरे भाशेन आयकलां कोणा भितर क्रिस्ताचो आत्मो ना ती पवित्र पुस्तकांत सांगता आतां तुमी सगळ्यां भितर पवित्र क्रिस्ताचो आत्मो आसा जाल्यार तुमी क्रिस्ताची आनी जी कोण क्रिस्ताची न्हय ती आमकां तेंचे मुखार गेल्यार कळटा ती भोगसूंक तयार नाय ती उदार जावपा तयार नाय हांव वेळ तर दारे तोरसादी भाशेन आखोर लावपा नंबर 1 हे मनशा सैमान जे येता तो लोक
क्रिस्ताक मानप नसो तांचे भितर क्रिस्ताचो आत्मो ना. क्रिस्ताचो आत्मो आहा तेन्ना कितें घडटलें? दुखवलोल्यांक बुजवण दितली, निराशी जाल्ल्यांक, पिडींत आसलोल्यांक भेट दितली, ताका बोळ दितली. भिये नाका बाय, आमचो देव आसा, आमचो जेजू आसा. हे पिडेंतल्यान तूं मरचें ना, हे पिडेंतल्यान तूं जैत जातलें. ही तुज्या देवाच्या मोहिमे खातीर तुका ही पिडा आयल्या, तूं जैतिवंत जातलें. हालेलुया. जी तुटल्यांत ती घट करूंक वयतात ती क्रिस्ताची, आनी ही मनशां क्रिस्ताचो आत्मो घेवन कुंतलोली काळजां घट करूंक वयता. प्रेज द लॉर्ड. सो जेजू ओडणे वयले तेन्ना जेजून उतर घेतलें पवित्र पुस्तकांतले आनी ते कुडीचे ओडण्यो देवसार ताका दाखयतालो तेन्ना ते कुडीच्या वंडावण्याचेर हाणें जैत व्हेलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताणें सांगलें उंड्या वरवीं न्हय पूण मनीस देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं जियेता. सो देवसार आमकां दाखयता कुडीच्यो ओडण्यो, कुडीच्यो वस्तू दाखयता आमकां. कुडीच्यो वस्तू ज्या मनशाक कुडीच्या मनान चलतात ताका बऱ्यो लागतात. ताचो येरात, ताचें चिंतप, ताचें सगळें कुडीक आवडटा त्या वस्तूंचेर आसा. आनी ह्याच पासत जेजू म्हणटा उंडया वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतरा वरवीं आमी जियेता. देवाच्या उतरा वरवीं आमी जिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. फुडें वच. मॅथ्यू 4. मागीर देवचारान ताका पवित्र शारांत व्हेलो. मागीर ताका देवसारांत पवित्र शारांत व्हेलो. देव मंदिराच्या देव मंदिराच्या खर्चार ताका उबो कोर्सार ताका उबो केलो. केलो. अशें म्हणलें. पवित्र देवाखातीर तो भागात हांव सांगता, उडकी मार. अशें बरयलें कोण म्हणटा? अशें बरयल्लें आसा. कोण म्हणटा? जायते जाण झगडटाय. देवसार पवित्र पुस्तक वाचता आनी हो कोण वाचित तो आतां? जेजू मुखार वचोन जेजू सांगत ती पवित्र पुस्तकां अशें बरयल्लें आहा म्हणून. हालेलुया. भाव भयणे, तो देवसरा सगळें खबर आहा. तो तें स्वत मानूं दिना आमकां. तो आपूण तें स्वत मानूं घेयना आनी तें स्वत जावपाकूय आमच्याय जिवितांत दिना. प्रेज द लॉर्ड. आतां तो सांगता अशें बरयल्लें आसा. तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक आवाळो दितलो. दुतांक व्हाळो दितलो. तुजो पांय तुजो पांय हातराचे हाताचेर आदोळ न जावं, ते आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतले. आतां ही प्रॉमिस घेवन तुम्ही समज वयर देव मंदिराचेर वयर गेली, हो बिल्डिंगेचेर 16 माळये बिल्डिंगचेर गेली आनी तुयें देवसार म्हणटा चोय तुमकां व्हाळो दिल्लो आहा, तुमी सकला उडी मारया, रोखडी शॉर्टकट सकला पावतली. हा आनी तुमच्या हातरा पांय आडलो न जावपाक देव आपल्या दुतांक धाडटलो आनी तुमकां साल्वार करतलो. तुम्ही वयर रावन 16 माळ्या बिल्डिंगेचेर वयर रावन हे चिंतप करून थंय सकला उडी मारली जाल्यार कितें जातली? हा हालेलुया. ओगी पडली. कितें जातलें? देवसार टॉर्चर करता, चोय व्हाळो दिल्लो आहा, दूत राखतले, मार तूं उडी, मार तूं उडी, सकला मार उडी. आतां हो देवसार जेजू फोर्सात कोत्ता, सकला उडी मार, जीव काडपाची ताळणी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्याय जिवितांत येता चोय आतां कांय ना तुका जियेपाक, सगळ्यान तुका सोडला. आज तुजी मोग कोत्ता ती पासून सोडून तुका गेली. आतां तुका रावन जिवोंक कसलोच फायदो ना. तूं कितें कर? गोळ्याक दोर घाल, फाशी दी. जीव काडपाची ताळणी. सकलाक ना उडी मारले जाल्यार जेजू मरपाचो. ताका कितें जाल्लें? जेजू सकला पडोन मेलोलो. प्रेज द लॉर्ड. पापान सांगलो ती ताका उडी मार म्हणून. पापाक खुशी ती. व्हाळो दिल्लो आमकां हूंय सगळ्या रावपाक राखपाक सांबाळपाक. ते देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा. हो देवसार त्या कुडकास करून ताळणी घाता, नाडू येयला तेका, सकला उडी मारल्यार तो मरपाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो आमकांय जिवितांत जीव काडपाच्यो ताळण्यो येता. प्रेज द लॉर्ड. तिसरी ताळणी. फुडें वच. अशें बरयल्लें आसा. देवाचे उतर, देवाचे वचन, देवाचे प्रॉमिस आमी उलयता, आयकता
कोणाच्या तोंडांतल्यान आमी दुसऱ्याक सांगता तेन्ना सर्वेस्पराच्या उतराची परीक्षा करू नये. आयकोताय, मागणे करता आसतना तुका देवाचे उतर म्हणोंक लायताय आणि त्या उतरान म्हळ्यार जेजूच्या गायांनी तूं बरें जालां, तूं भियेनाका. जेजूच्या घायान कुर्सार तूं जेजू मेला तेन्ना त्या घायांनी तुका पिकवणी मेळ्ळी आसा. प्रेज द लॉर्ड. आता फर्क कितें? जोण एकल्याक सांगता तेन्ना, एक भाव मागणे करता तेन्ना हें उतर तुमकां मेळ्ळें जाल्यार तुमी चिंततात पयलें तूं केल्या बरें जालां, आतां आलोत मुगेलो भेंड व्हडलो न्हयता तें बरें जालां. हें कितें आतां? ही कितें परीक्षा न्ही? ही परीक्षा करनाय तुमी? दुबाव न्ही तो? आनी दुबावान मेळटा म्हूण सांगिल्लां देवान? ना. देव कितें सांगता? तूं पयलें स्वत मान, तुका मेळ्ळी म्हूण मागीर check. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सो खंयचें उतर तुका कोणूय ब्रादर तुका दिता, हें उतर घेवन तूं मुडत राव, मुडत राव, मुडत राव. तूं म्हणटा तेन्ना बाय हार्ट जाता, बाय हार्ट जाता. बाय हार्ट जाता तें बाय हार्टान भितर वयता, काळजान भितर वयता आनी काळजान भितर वचून तें उतर काम करपाक लागता. हांव म्हणे तेका डिले आसा, टायम आसा तेका. पूण हारपाचें नाय. हांव तुमकां हें 99% सांगता, 100% सांगना, पूण 99% सांगता. असल्यो परीक्षेंत हांवें जबाब देवा कडल्यान घेयल्याय आनी पिकवण्यो हाडल्याय. हे बेश्टें शिकोवपा जाय म्हणून म्हणा हांव, पूण असले हितून हांवें ही परीक्षा म्हजेर येयल्या तेन्ना हे हांवें केल्याय आनी प्रॅक्टिकली देवान म्हाका ताचो जबाब दिला. दुबाव दवरूंक ना, थंयसर देवान आपलें काम केलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो आमी परीक्षा देवाच्या उतराची घेवं नये. तुका तें उतर मेळ्ळां, तें उतर घेवन तूं मुडत राव, मुडत राव. आयकून आयकून भावार्थूपण जातलो आनी भावार्थूपण जाल्या उपरांत तूं कितें मागता तें तुका त्या दिसा देवान पवित्र आत्मा तुका काम करता त्या दिसा तुजे भितरल्यान तें काबार जातलें. प्रेज द लॉर्ड. मुखारोस. देवच्या उतराक खूब उत्तर दिलें. ते संवसाराक सगळ्यो घडपी आनी तांचो दोबार ताणें म्हणलें, संवसार नमस्कार हांव हे सगळे तुका दितलें. तेन्ना जेजू ताका उत्तर दिलें, खंय सर सयताना कित्याक अशें बरयलेलें अशें बरयलेलें आसा. सर्वेस्पराच्या देवाक तूं भोगतलोय घुसतलोय. आनी ताची सेवा भक्ती करतलोय. हालेलुया. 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 आतां देंवसार खंय घेवन गेला तेका? उंच दोंगरार. आनी कितें सांगता तो तेका आतां? म्हाका सरपट पडून नमस्कार कर. सगळें हें सगळें हांव तुका दिता. हें सगळें म्हज्या हातीन आसा. हांगासर आमकां नियाळ केल्यार कळटा देंवसाराच्या हातान संवसार पडलेलो आसा. पूण आमी स्पिरिच्युअलान जे आत्मीक वाटेन जे येतात तांकां आगोडाय कित्याक येता? हेकाच लागून लोक मागीर मागणें सोडून वयतात. आपणाक जाय ते फ्रिडमान जियेंक वो देवाचे कुशीचेर आड वचोन जियेपाक मेळना देखून लोक मागीर मागणें सोडटाय. संवसार नुस्त्याच्या ताब्यान आसा. आमकां पेद्रूची चिठीन मेळटा संवसार नुस्त्याच्या ताब्यान आसा. पूण आमकां बरें आनी वायट अंतर करूंक देवान विवेक दिल्लो आसा, विवेकाचो आत्मो दिल्लो आसा. हें उतर देवातान, हें उतर देंवसारातान. हे उतराक हांवें सोडूंक जाय. तूं देवातावन जियेता, क्रिस्तातान जियेता जाल्यार तुवें देवाची कशी करूंक जाय. पळय जेजू काय बरें आयची आमकां शिकोवन दिता. हें सगळें हांव तुका दिता, म्हाका सरपट पडून नमस्कार कर. आतां पयलो मनामीत आमकां कितें सांगता? सगल्यांनी दोतोर शिकोवन कुमन्यांक घेयला, पूण आवाज इल्लो कमी जाला. पयलो मनामीत आमकां कितें सांगता? सगल्या काळजान
एकल्याच सर्वेस्पराक पोन्नीपात करून आम्ही नमस्कार करूंक जाय. हो सर्वेस्पराचो नमस्कार आहा चोय जेजू सांगता हडसर सोयताना मुज मुखा वयलो एकल्याच सर्वेस्पराक तूं बुजतलो आनी कोणाची सेवा चाकरी करचो ना. एकल्याच सर्वेस्पराक आम्ही मान दिवपाक जाय, पोन्नीपात करून तेकाच नमस्कार दिवपाक जाय. हो नमस्कार सगळी मागणी दिनवासनेची गितां, आर्गांची गितां, भोक्ती गायना सगळी जेजू क्रिस्ताच्या नावान कोणाक वचोंक जाय. एकल्याच रोसनार देवाक वचोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आता ही ताळणी भाव भयणांनो चड गरजेची कित्याक ही ताळणी जावन आसा आत्म्याचो नाश करपाची ताळणी. जरी तर तूं पर्णिपात करून तो तुवें दुसऱ्या देवाक भजवण केला जाल्यार तुज्या आत्म्याचो नाश. आत्मो नाश करची ताळणी ही. एकल्या सर्वेस्वरा देवाक नमस्कार करचो आणि सगळे काळजान ताचो मोग करचो. जरी तर तुवें हे देवाक सोडून आयज तर खंयच्या देवा फुडशीन वचोन तुवें तर ताका नमस्कार केला जाल्यार तुजे भितर ते पातकाक लागून तुजी 7 जनरेशन पासून कश्टतली. प्रेज द लॉर्ड. भावा भयणांनो आयज नियाळ करात. आत्म्याचो नाश जावचो, कुटुंब नाश जावचो, घराब्यान देवाच्या तारण येना तसलो नाश जावची ही ताळणी भाव भयणांनो. सोरपटून तुवें देवसराची कशी केल्या वय म्हाका जाय हे सगळे म्हाका ही गिरेस्त जाय त्यो कुशीन सगळे गिरेस्ताय लावन हांव तुका नमस्कार करता. आज कितल्या जाणांनी बावाट सोडून दिलो गिरेस्तायेक लागून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आत्मो नाश जावची ताळणी तुका आनी म्हाका आहा ही. कुडीच्या मनान हांवें एके भयणीक सांगलें मातशा म्हाका इल्लो टायम दी, हांव तुजे कडेन उलयतां, कितें आसा ते प्रॉब्लेम सॉल्व करुया. कित्याक जे उतरा वरवीं आत्मो दादोशी जाता, आत्म्या वरवीं कुडीक घोटाय मेळटा आनी कितें तरी आमी शिकोवप पावतले. ते भयणीन म्हाका सांगलें आत्मो नासतना जिवंक जाता. आत्मो नासतना जिवंक जाता. तुमकां आत्मो ना? खंयचो आत्मो आसा आमकां सगल्यांक? आता मागण्याक येतात तेंका आनी मागण्याक येना तेंका खंयचो आत्मो आसा? खंयचो आत्मो? देवाचो खंयचो? सगळीं म्हणा काय पवित्र आत्मो म्हणून. आतां भितर कितें गायलोलें? कसो श्वास गायल्लो नाका बुड्यांनी? जिविताचो. प्रेज द लॉर्ड. जिवीत जियेपाचो श्वास सगळ्यां भितर आसा. सगळ्यां भितर पवित्र आत्मा आसा. पयला तुमी सगळ्यां भितर पवित्र आत्मा मेळ्ळा तुमकां. ती पवित्र आत्म्या मना भाशेन चिंततात ती, पवित्र आत्म्या भाशेन उलयतात ती मनशांच हांचे भितर पवित्र आत्मा आसा. हालेलुया. हालेलुया. म्हणटकच जीव काडपाच्यो ताळण्यो आमकां येता भाव भयणांनो आनी आत्मो नाश करची ताळणी आनी ती तुका आनी म्हाका सदांच रावता. देवसार आमच्या मुखार गिरेस्ताय घालतलो, कोणाक नागोवपाचें नागोवणें घालतलो, कोणाक फटोवपाचें फटोवपणां घालतलो आनी कितें करतलो आनी म्हणटलो हे सगळे म्हजे कडेन आहा, हांव सांबाळ तुका, तूं म्हाका नमस्कार कर. आनी मागीर एक दीस कितें करता तुका आपणा फाटीं ओडटलो तेका मागीर सांगसूंक जायना. तेका मुखार व्हरपा सोकत ना. तेका तो कितें तो फक्त नाडपाचो मनीस. तो होगोत आत्मो कितें नाडपाचो. सो जेजू आमचो सांबाळपाचो. तो आमकां आमी पडल्यार पासून आमी वायटान आसल्यार पासून तो आमकां म्हणटा मन बदली कर, पातकाची दूख दवर आनी परतून सोयनानार यो, रिंदान यो. जे पातक केला म्हूण ओळखून घे. हे पातकाची दूख दवर आनी हे पातकाक लागून ते कितें हेका लागून तुवें कितें पातक केला ते पातक काडूंक प्रयत्न कर. पातक काडना जाल्यार देवसराक अधिकार मेळटा आमचे कुडीचेर. समज तूं हांव ल्हानसो एक उदाहरण दिता. तूं जर फोट्योच मारता, कसले कामाक फोटी मारता. आतां ही फोटी तूं म्हणटा मागण्याक येता आनी देवा हांव जाय ते फोटी मारता, तूं काड. कोणा सांगत तूं आतां? मागण्या येता आनी देवा काड म्हणटा न्ही. अशें करून कितलीं भाव भयणां देवाक फोर्सात कोत्तात. नाजाल्यार म्हणटलें देवा हांव तुका हें लायतलें, वात पेटयतलें, फूल घालतलें आनी कितें दितलें, तूं म्हाका हें कर जाल्यार आंगवण कोर हांव लादीन कोत्तलें. अशें करून जायतो लोक कोत्ता. ह्यो सगल्यो वस्तू लोक कोत्ताय. हांव नको, तुमी देवाक फेवर कोत्ताय म्हणजे हे अशें करून हें दिल्यार हांव तें कोत्तलें. हें पूण पवित्र पुस्तकां अशें करून ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो ह्यो ताळण्यो आमकां येतात. ती ताळणी तुवें मागण्या येवन पवित्र आत्म्या बळ घेवन ते ताळणेचे तुय झूज करूंक जाय. ते कनेक्शन तुय तुटोवपा जाय.
फोट मारपाचे कनेक्शन कोण तुडोवपा जाय? हांवें तुडोवपा जाय जेजूच्या बोळान. सोयताना तू मुज माथ्याचे न्ही, पूण तू खूंय आसा म्हज्या पांयाच्या खोटी पोंदाक. फोटीच्या होतम्या हांव तुका घालता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पांयाचे खोटी पोंदाक. तू जेन्ना त्याचे अधिकार तुटयता तेन्ना ती वायट सकत कितें जातली? तुटतली, तेगे अधिकार वयतलो. आतां मायक हांवें शॉपाचे आहा त्या दोना तेंगे आहलोलो. हांवें हे पयशे हारी करून हो मायक हाडला. आतां तेणें आपल्याय मायक म्हणून जातो मुगेलो. तेच भाशेन तो स्पिरीट तुजे भितर आहा ते पर्यंत तूं त्या आत्म्याचे गुलाम. जेन्ना ते कनेक्शन तूं तुटयता तेन्ना जेजू क्रिस्ताचे अधिकार तुका येता आनी ते अधिकारान तो देंवसार वायट हो आत्मो कितें जाता? वयता. प्रेज द लॉर्ड. सो एक ताळणी जावन आसा कुडीची, दुसरी ताळणी जीव काडपाची आनी तिसरी ताळणी आत्म्याचो नाश जावचे. हे तिनी ताळण्यांनी आमकां जेजू आयज बरी शिकवण दिता. तर मनान धरुया, बरे भाशेन शिकुया आनी जाणा जावया बाबा हे हांव करता तातूंत म्हज्या आत्म्याचो नाश जातो काय, म्हज्या जिवाचो नाश जातो काय, म्हजे कुडीचे व्हडण्यांक भुलोवन हांव देवा सरशिल्लो पयस वयतलो काय, हें चिंतून आमी आमचें मन आयच्या दिसाक मायंड सेट करुया. देवाच्या उतरां आमी आयकलां, त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवोवंक प्रयत्न करुया. तेन्ना ही सगळी मेडे आत्म्याची पदवी आसा ती तुटतली आनी देवाचे दूत येवन तुमची सेवा चाकरी करतले. आमेन.